बाबाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे सर्वस्फोट तुमचे सवे असो. प्रीतीच्या बहिणी भावांनो, बागीवोन फ्रांसिस सावेराचे पोरबे आम्ही तयार जाता आणि आज नोवेनाचो 5वो दीस. आयचे नोवेन खेरीत भाशेन सगळे तोरेन देवाक संस्कारलोल्या जिविताक भेटयलोले आसा. आयचो विशय म्हळ्यार संस्कारलोले जिवीत कुटुंबाक स्फूर्ती. ह्या मिसान वांटो घेताना आमचे मोदें चिंचां बासांनी देवाक आपलें जिवीत संस्कारूंक जियेतात वो आपले आंकवारपण खुशालकायेन जिवन सारतात. त्या सोमेस्तांचे त्या जिवीत संस्कारून जियेतात वो आपले आंकवारपण खुशालकायेन जिवन सारतात. त्या सोमेस्तांचे जिवीत समाजाक आनी पवित्र सोबेक एक देणे म्हूण मानून घेवन देवाक आर्गां दिवया. पाद्री माद्री बायल ह्या जोम्यान आसात रिलिजियस ब्रदर्स, मेंबर्स ऑफ सेक्युलर इन्स्टिट्यूट्स अँड कॉन्सिक्रेटेड वर्जन्स. ह्या वेळार हांगा सोगल्याक ह्या अवतारार हाडुया. तांच्या जिविताच्या उदार समर्पणा खातीर देवाक दिनवासुया आनी तांचें जिवीत आमच्या भुरग्यांक आनी हेरांक स्फूर्ती जावचें म्हूण हे मिसाचे भेटेन भावार्थान आनी खतखत्यान मागुया. आणि पवित्र दिन फावते परी वांटून घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. मोगाळा जेजू संस्कारलोले जिवीत पवित्र सोबेन एक आपोवणे आनी देणे म्हूण आमी जायते फावट मानून घेवंक प्रयत्न करूंक ना. बरी आपोवणी कुटुंबांतली येवंक जाता म्हूण आमी विसरल्या आनी संस्कारलोले जिवीत विचून काडूंक सोदतल्या आमच्या भुरग्यांक आमी पुरबार दिवंक ना. मोगाळा जेजू संस्कारलोले जिवीत जियेतल्यांक आमचे भाशेन आडकोडी आसात म्हूण आमी विसरता. तांचो मागण्याचो आनी दुसरो आदार आमी सोदता. पूण तांच्यो आंगवण्यो जिवंक आमी तांकां आमचो आदार सहकार आनी अदीक करून मागण्याचो तेंको दिवंक ना. आमी चुकल्या सायबा. जेजू संस्कारलोल्या जिविताक वेण मारलोली आमची भाव भयणी म्हूण आमी विसरता. आपले असोगतायेन ती चुकतात तेन्ना तांकां हात दिवन वयर काडूंक आमी उदार आनी रुंद मनाची जावंक नान. आमकां बोगोस सायबा.
प्रार्थीय मोगाळ बापा तू मोयपासान फाव करताय ते आत्मीक ओखद ओदीक आमकां लाभच्या कोलकतीत पत्रेकांनी हे पवित्र रितीचो आमी फोड काडचो म्हूण तुजी खुशी तर आमची काळजां तुज्या पवित्र आत्म्यान चड आनी चड भर आनी उर्बेवंत कर आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो कोरोदेव पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासना भाग्यवान पावलून कलस्करांक बरयलेले चिटी वेले वाचप बावा भयणीनो तुमी देवाची विचून काडलेली पवित्र केल्ली आनी भोव मोगाची परसा देखून तुमी दयाल मोवाल कालसाची बोली खालती दुलोप आनी सोंसणीक सायार दुसऱ्यांचेर गाराणे करूंक निमीत आसल्यार तुमी एकामेकाक सोसूंक जाय आनी भोगसूंक जाय सोम्यान तुमकां भोगशिली तेच परी तुमी एकामेकाक सोसूंक जाय आनी भोगसूंक जाय पूण ह्या सगळ्या वस्तू परस तुमचे मोदें मोग आसूं कित्याक तो सोपुर्णायेची गांठ क्रिस्ताची शांती तुमच्या काळजांनी रात चलोवंक ही शांती तुमकां मेळोवंक आनी तुमी एकूच कूट घडोवंक तुमकां आपयल्यान सदांच दिनवाशी सायात क्रिस्ताचे शिकवणेन तुमी गिरेस्त जावन सगळ्या शाणेपणान एकामेकाक शिकयात आनी बूद दियात तुमची काळजां दिनवासान भरून स्तोत्रांनी गितांनी आनी भक्ती गायनांनी देवाची वाखाणी करात तुमी कितें म्हणटात आनी करतात तितलें सोम्या जेजूच्या नांवान करात आनी ताचे वरवीं देवा बापाक आर्गां दियात देवाचे उतर ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावन दी देवाच्या पवित्र मंदिरान सर्वेस्पराची वाखाणी करात म्हणया देवाच्या पवित्र मंदिरान सर्वेस्पराची वाखाणी करात देवाचे पदवेन बांदलेले मोलोप पळोवन सर्वेस्पराची वाखाणी करात देवाची व्हडली वर्ती कर्तृत्वान नियाळून सर्वेस्पराची वाखाणी करात साबाब देवाच्या पवित्र मंदिरान सर्वेस्पराची वाखाणी करात देवाची सोल नाशिल्ली महिमा समरून सर्वेस्पराची वाखाणी करात शिंगां गाजोवन विणे किनोऱ्यो वाजोवन सर्वेस्पराची वाखाणी करात साबाब देवाच्या पवित्र मंदिरान सर्वेस्पराची वाखाणी करात घुमट धरून खुशालकायेन भुरगटून सर्वेस्पराची वाखाणी करात सोतार धरून वेणू वाजोवन सर्वेस्पराची वाखाणी करात साबाब देवाच्या पवित्र मंदिरान सर्वेस्पराची वाखाणी करात सणसणीत टिणटिणीत कांसालाचेर सर्वेस्पराची वाखाणी करात देवान तुमकां जीव प्राण दिला सर्वेस्पराची वाखाणी करात साबाब देवाच्या पवित्र मंदिरान सर्वेस्पराची वाखाणी करात उद्गाराक सगळीं उबी रावया
सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं जेव्हा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हांव दाखवे तुम्ही फाटे जी कोण म्हजे सवे रिगून रावतात आनी जाचे सवे हांव रिगून रावता ती सुबा फळां दितात कित्याक म्हजे विरेत तुमच्यान कांयच करूंक जायना म्हजे सवे रिगून रावना ती एका कातरून उडयलेल्या फांट्या सारकी सुकतात असले फांटे जमा करतात आनी उज्यांत उडयतात आनी ते लासतात तुम्ही म्हजे सवे रिगून रावशात आनी म्हजी उतरां तुमचे सवे रिगून रावतीत जाल्यार तुमकां जाय ते मागात आनी तुमकां ते घडटले तुम्ही सुबा फळां दिवची आनी म्हजे शिश्य तुमी जावचे हातून म्हज्या बापाक महिमा मेळटा जसो बापान म्हजो मोग केला तसो हांवें तुमचो मोग केला म्हज्या मोगान रावाच जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान म्हज्या भावणीनो एक राजांत एक सुकणें येतालें लोकांमध्ये समज आसलो सरी तर हे सुकण्याची सावळी तांचेर पडटा जाल्यार तुका जाय ते माग आनी तुका ते मेळटलें आनी खरेंच तांकां मेळटालें आनी ह्या सुकण्याचे सावळेक सावळी पडून लोक रावतालो केन्ना आमची सावळी पडटली आनी केन्ना हांव मागतलो केन्ना हांव ग्रेस जातलो केन्ना म्हजी सपनां साकार जातली ते लोक रावताले हे सुकण्याक आवडेताले एक दीस